सर आयज फोंडा बाय इलेक्शन 5 दीस जाले कॅम्पेन चालू आहा, कितें सांगपाचें दिसता? सामके जोरान चालू आसा. रिस्पॉन्स सामको बरो आसा. कित्याक आज 3 पार्ट्यो रिंगणान आसा आनी फोंडेकारांनी बाकीच्यो 2 पार्टींक खुबदां मतां दिवन निवडून हाडून पळयले. फोंडेचे इशू आसा तशेंच उरल्या. इतली आतां वर्सां जालीं. फक्त पार्टींची नांवां बदलता, फोंडेकाराची हालत तशीच उरता. सो आमी सगळ्यांक ह्या फावटी कितें सांगलां, हें आतां एक बाय इलेक्शन, एक 8 म्हयन्या नंतर परत इलेक्शन घेवपाचें आसा. सो आमी फोंडेकारांक सांगलां, एक तिसरी जी पार्टी आसा, जी आमची आम आदमी पार्टी आसा, ज्या पार्टीन दाखयलां की ऑपोजिशनान रावन सुद्दां काम करपाक शक्य आसा, ह्या पार्टीक एक चान्स दियात म्हणून. आनी फोंडेकार हे मानतात. आतां सुद्दां हांव ज्या घरान गेल्लो ती पयलींच आमकां वळखली. आज म्हाका दिसता आम आदमी पार्टीक वळख करपाची गरज ना, सगळे वळखता आनी बरी पार्टी म्हणून वळखता. सो तिणें आमी वोट मागच्या पयलींच सांगलें, आमी तुमच्या बरोबर आसा, कांयच भिवू नाका म्हणून. सो असो प्रतिसाद मेळटकूच आमकांय बरें दिसता की आमी कितें तरी सारकें केलां म्हणून. जशें तुमी जाणा, आम आदमी पक्ष आमी राजकारण बदलपाक आयिल्ले आनी खंय तरी राजकारण बदलता अशें दिसता. हें पळोवन खूब बरें दिसता. सर जी आतां पार्टी आसा तुमच्या पार्टी मदीं आनी रिमेनींग पार्टी मदीं कितें डिफरन्स आसा? डिफरन्स म्हळ्यार तुमकां जशें सांगलें, बाकीचे 2 पार्टीज जे आसा तांचे कॅन्डिडेट तुमी पळयल्यात, ते दोनूय भारतीय जनता पार्टीन ठरयल्ले अशें दिसता. भारतीय जनता पार्टीचो एक कॅन्डिडेट आसाच, पूण जो दुसरो कॅन्डिडेट आसा काँग्रेसीचो, तो सुद्दां BJP MGPच्या एलायन्सानूच थोड्या म्हयन्या पयलीं सोडून आतां काँग्रेसीन आयला. तुमकां दिसता ते प्री प्लॅन केला अशें सगळें? सामकें प्री प्लॅन न्ही. काल सुद्दां आमी तुमकां ताजो पुरावो सुद्दां दिल्लो आसा, जे आमी दाखयले की BJP MGPच्या वर्करांची जी मिटींग जाली नंदनवनान 2 दिसां पयलीं, तातूंत जे लोक आशिल्ले ते दुसऱ्या दिसा केतन भाटीकारा बरोबर काँग्रेसी खातीर कॅम्पेन करता. सो ही सगळी म्हणजे फकाणां चलिल्ली आसा. परत हें डिफेक्शन आनी मॅच फिक्सिंगाचें राजकारण चलिल्लें आसा. फोंडेकारांनी पळयलां, फोंडेकारांक असलें आनी राजकारण नाका. सो तांणी म्हणलां आतां सरळ आमी 8 म्हयने आम आदमी पक्षाक आनी गितेश नायकाक निवडून पळोवया कितें जाता तें म्हणून. आनी म्हाका खात्री आसा ह्या फावटी फोंड्यान बदल घडटलो. या थँक्यू सर. थँक्यू.